So welcome for today's class of class 9th Kokani semester 2 Goa board paper. I will be solving today continuation. Okay, today's class continuation it is. So that let me solve it for you all. सकयल दिल्या वाक्यांत आडी मारिल्ली उतरांच्या जाग्यार कवसान दिल्या फावो तो वाक्प्रचार बरोवन वाक्य पुराय करात. प्रेरणा घेवप हाताभार लावप, नेट दिवप, दान दिसट करप, मनशान स्वताच्या स्वार्थी खातीर पर्यावरणाचो विफस केलो. मिनींग फावो तो वापचार बरोवन वाक्य पुराय करात. सो for 41 it will be a मनशाच्या स्वताचेर दान करपी पर्यावरणाचो दान दिसपट केलो. भारताक संवसारांतले आदर्श राष्ट्र करपाक सगळे भारतीय एकवटान आदार करात. सो आदार करात. खंयचेय 4 वाट गुण. सो आदार करप मीन्स हातभार लायतात. So first one is दान दिसप करप means you all have to write down this. दान for 41 it is दान दिसपट केलो. For 42 it is हातभार लायतात. Next is 44. Let me turn the page. 43 sorry. सकयल दिल्या खंयच्या 4 वाक्यांची कवसांत दिल्ली सुचोवण प्रमाण बदल करात. खेळ सोंपलो अशें सगळे भुरगे घरा गेले. वाक्य भविष्य काळांत बरयात. 43. खेळ संपतकच सगळे भुरगे घरा वतले. नेक्स्ट 44. आमच्या जागरांत पुर्वजाचें दायज आनी गोंयचे मातयेचो गद आसा. वाक्य शुद्ध करात. For 44 it is आमच्या जागरांत पुर्वजाचें दायज आनी गोंयचें मातयेचें गद आसा. नेक्स्ट इज 45. मारून बायंत ताणें भुरग्यांक सडळ वाचयलो. उडी. उतरांचो फावो तशी मांडणी करात. 45 it will be a ताणें सडळ बायंत उडी मारून भुरग्यांक वाचयलो. 46. भारत स्वतंत्र जाले उपरांत देशाचो कारभार लोकशाय पद्दतीन चलूंक लागलो. अवय काडून एक वाक्य करात. 46. भारत स्वतंत्र जातकच देशाचो कारभार लोकशाय पद्दतीर चलूंक लागलो. 47. तो सदांच घडयाळ उजव्या हाताक घालता. अर्थ बदलनासतना वाक्य न्हयकारी करात. सो फॉर 47 इट इज ये तो केन्नाच घडयाळ दाव्या हातान घालना. ओके. 48. सकयल दिल्या खंयचे 2 अवयव वापरून दरेकी
एक वाक्य घडात 48 अवय. सो एकदम खाल आवय. सो 50th वन आवया. सो जाप अचून असल्यार पुराय गुण दिवचे वट 5 गुण दर एके जापेक 1. So this answer key you all can find out by yourself, or if you all can't, I will help you for this. Okay, you all have to make your own statement on this. Okay, you all have to make that one statement. Okay, so yeah, next 51 it is, you all have to read the passage and then answer these questions. सकयल दिल्या उतारो वाचून दिल्या प्रश्नाच्यो जापो बरयात. पर्यावरण म्हणल्यार आमच्या भोंवतणाचे सैमीक जग. तातूंत वारें, उदक, जमीन, वनस्पत, जनावर हाचेर आसपास जाता. तातूंतल्यान आमकां जेवूंक जाय तें सगळें मेळटा. पूण रान कापप, प्रदूशण करप, सैमाची संपत्तीचो चड वापर अशा मनाच्या वावराक लागून पर्यावरणाचें माठें लुकसाण जालां. हें लुकसाण चलूच उरलें जाल्यार फुडले पिळगेक भलायकेन बरिल्लें जिवीत जगप कठीण जातलें. पर्यावरणाक प्रदूशण हो एक व्हड धाको. वायू प्रदूशण लागून आमचे भलायकेचेर परिणाम जाता आनी स्वास घेवपाचो दुयेंस जाता. जाल्यार उदकाच्या प्रदुशणाक लागून उदकांतल्या जिवाक हानी जाता आनी उदक पिवपाक असुरक्षीत जाता. प्लास्टीक कोयर सोंपेपणान कुसना आनी जमीन आनी दर्या प्रदुशीत करता. देखून तो एक जलद प्रश्न जाला. उद्देग आनी शार उद्देगा खातीर झाडां कापपाक रानाचो आवाठ उणो जाल्ल्यान हवामानांत बदल जावंक रानटी जनावरांची लुकसाण जालां. पर्यावरण सांबाळ ही दरेक व्यक्ती जबाबदारी. झाडां लावप, उदक सांबाळप, भौशीक येरादारी वापरप, कोयर उणो करप, सारिल्लें सोदूंक व्हड फरक करपाक शकता. नागरिकांनी एकठांय येवन पर्यावरणाची राखण केली जाल्यार धरती सगळ्या जिवाक सुरक्षीत सुवात उरतली. प्रश्न, तुमी हें वाचपाचें आनी मागीर बरोवपाचें. फुडले पिळगेक भलायके कडेन बरिल्लें जिवीत जगप कित्याक कठीण जातालें. रानां कापप, प्रदूशण करप, सैमाची संपत्तीचो चड वापर अशा मनशाक वापर लागून पर्यावरणाचें मोठें लुकसाण जालां. हें लुकसाणाक चालू उरलें जाल्यार फुडें पिळगेक भलायके कडेन बरिल्लें जिवीत जगप कठीण जातलें. So this I will be giving you all in the next class directly. Thanks for watching and don't forget to like. Answer key for these questions I will be giving you all in the next class. Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe my channel and share with your friends. Press the bell icon for more updates. If any doubts, queries, comment below, okay, and let me know if you have any doubts. Thanks for watching once again and all the best for upcoming exam. If you like my video, if you like my answer key, you can give me a hype and share it with your friends, classmates, and enjoy the videos.